रेनबोच्या वितरावणीत आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. दर बुधवारा 12:05 हो वेळ. ह्या वेळार लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ आमी घेवन येतात. आयचो विशय शिक्षणाच्या मळार आनी आयच्यो आमच्यो तज्ञ आसात पूनम बुरये. तुमच्या सांगातान आसा सदां भशेनूच हांव चारुशिला देसाय. मॅडम नमस्कार. नमस्कार. आयच्यो आमच्यो तज्ञ शिक्षिका पूनम बुरये. सगळ्यांत पयलीं पूनम बुरये हांकां येवकार दितना हांव तांकां धन्यवाद म्हणटां, कारण जेन्ना आमी ह्या कार्यक्रमाची आंखणी करतात तेन्ना तांचो थारिल्लो दीस आमच्या सिंदूर ऑपरेशन जालां तेन्ना अनेक कार्यावळीक लागून तो फुडें धुकल्लो आनी आयज आपल्या बिझी शेड्युलांतल्यान तांणी आमकां वेळ दिलो. धन्यवाद टिचर. आयकप्यानो टिचरीची वळख करून दिवची जाल्यार GS आमोणकर विद्या मंदिर म्हापशां लागीं लागीं 20 वर्सां परसूय चड तांचो ह्या क्षेत्रांतलो अनुभव. सध्या त्यो GSCERT पर्वरी हांगासर NEP कोऑर्डिनेटर प्रिपरेटरी स्टेज काम पळयतात. जीवन आनंद संस्था जी रस्त्यावेल्या अनेक गरजू लोकांच्या पुनर्वसनाच्या केंद्राच्यो त्यो ट्रस्टी आसात. त्या भायर तांकां अनेक पुरस्कार फावो जाल्यात. नॅशनल बिल्डर अवॉर्ड रोटरी क्लबचो. तांणी अलख हें पुस्तक ट्रान्सलेट केलां कोंकणीन, तशेंच ऑडियो बुकूय तांणी पब्लीश केला. निवेदिकाय म्हणून तांणी काम केलां. जॉग्रफी जर्नल तांणी हें पुस्तक पब्लीश केलां. तशेंच कोंकणींत त्यो अनेक कथा, वन एक्ट प्ले आनी मॉनोलॉग बरयतात. टिचर तुमची थोड्या भितर वळख हांवें करून दिल्या. तुमकां हांव येवकार दितां आनी तुमच्या आवडीचें पद घालच्या पयलीं न्ही म्हाका तुमकां एक प्रश्न विचारपाक जाय, जो अनेक म्हज्या आयकुपी भयणींनी विचारला. आतां शिक्षण आनी शिक्षणाचें मळ म्हळें की सगळ्यांत पयलीं येता तो NEP हो विशय. बहुचर्चीत अशें हें न्यू एज्युकेशन पॉलिसी. थोडक्या भितर तुमी आमकां कितें सांगशात? NEP म्हणल्यार राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण. 21व्या सेंच्युरींतले ह्या शेंकड्यांतले हे सगळ्यांत बरें शैक्षणीक धोरण. हे धोरणांत भुरगो जावं विद्यार्थी हो केंद्रबिंदू दवरूनच सगळी ताजी आंखणी जाला. शिक्षण हे भुरग्या भोंवतणी फिरता आनी भुरग्याक त्या त्या वयाचेर त्या त्या स्टेजीचेर कितें दिवचें शिक्षणांतल्यान हे वेवस्थीत रित्या ह्या पॉलिसीन मांडलां. वेगळ्यो वेगळ्यो स्टेजीस सांगल्यात. ते स्टेजीन जावपी तांचे बदल आनी आमी शिक्षणाचो पावंडो एक एक फुडें फुडें कसो त्या स्टेजीर व्हरचो हे कॉम्पिटन्सीस आनी करिक्युलर गोल्स म्हणजे शिक्षणाची उद्दिश्टां कितें आसची हें मतींत दवरून ही पॉलिसी तयार जाला आनी ताजो भुरग्याचो सर्वांगीण विकास कसो जातलो हाचो विचार ह्या पॉलिसीन जाला. म्हणून हे पॉलिसी जर बारीकसाणेन आमी वाचली जावं ताचे खोलायेन आमी गेली जाल्यार ते पॉलिसींतले मुद्दे समजून ती कितली बरी आसा हें कळपाक आमकां मदत जातली. टिचर अशें म्हणटात न्ही की बदल हें उदरगतीचें लक्षण आनी जेन्ना जेन्ना हे बदल जाल्यात तेन्ना ताका ताजे विरोधूय जाला. पूण तुमच्या सांगण्या वेल्यान म्हाका अशें दिसलें की आमी ते खोलायेन वाचूंक जाय, ताजो अभ्यास करूंक जाय. आनी हें नवें शैक्षणीक धोरण एक कागदा पुरत्या शिक्षणा इतलेंच उरूंक ना, तर अनेक विशय तातूंत आयल्यात. सो तुमी म्हणटात तशें ह्या नव्या शैक्षणीक धोरणा विशीं आमी सकारात्मकतेन पळोवपाक जाय, ताजो खोलायेन विचार करपाक जाय. टिचर सुरवातीकूच तुमी एक पॉझिटीव अशें उत्तर दिलें जाचें आमकां म्हज्या आयकुपी भयणींचें समाधान जालें आसतलें. म्हज्या कडेन एक प्रश्न आयिल्लो आसा. एका शिक्षिकेनूच हो प्रश्न म्हाका विचारला. तिणें म्हणा की आपलें नांव सांगूं नाका. ती म्हणटा की पालक, भुरगे आनी शाळा हो त्रिकोण आनी हाज्या विशीं समन्वय म्हणजे कसो साधप. पूण ताज्या पयलीं न्ही म्हाका एक तुमकां प्रश्न विचारपाचो आसा. हो म्हजो प्रश्न की ही जे नवीन एज्युकेशन पॉलिसी थारायतना भुरग्याच्या मानसिकतेचो खूब विचार केल्लो आसा, पूण भुरग्याचो अप्रोच ताच्या कडेन कसो आसचो? बरोबर.
राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरणान भुरग्याच्या मानसिकतेचो खूब विचार जाल्लो आसा. म्हणजे भुरग्याक कितें जाय, शिक्षणांतल्यान भुरग्यांक कितें मेळपाक जाय हाचो तातूंत चड प्रमाणांत विचार जाल्लो दिश्टी पडटा. पूण भुरग्याक ताजें कशें हें जाता, कित्याक आतां वर्सां इतलेंच ठरिल्लें आसा न्ही, सो एकदम जाल्लो बदल, थोड्या लोकांनी केल्लो विरोध, अशा वेळार एका विद्यार्थ्याची म्हणजे ताजो अप्रोच कसो आसूंक जाय. बरोबर. ह्या वर्साक NEP 3री आनी 6वीच्या भुरग्यांक इम्प्लिमेंट जाला. फाटल्या वर्सांनी 9वी 10वीक जाल्ली. बरोबर. तशेंच फावंडेशनल स्टेज म्हणजे बालवाटिकेच्या 1 आनी 2 ह्या फेजीचेर इम्प्लिमेंट जाला. गोंय सरकारान जावं आमच्या शिक्षण खात्यान वेवस्थीत पर्यंत ताजें इम्प्लिमेंटेशन केलें. अंदू जी 3रेक भुरगीं जीं आसात तांकां NEP इम्प्लिमेंटेशन जालां. तांच्या हातान नवीन पुस्तकां आयल्यात. तांचे कडल्यान ही सुरवात जाता. भुरग्यांक सतत नवीन हो बदल जायच आसता. बरोबर. तांकां हातान अंदू 3रेक पळय जीं भुरगीं आसता तांच्या हातान नवीन पुस्तकां वतलीं आनी NEP तांचे कडल्यान सुरवात जातली. सो हो बदल पळय जो आसा, भुरग्याची मानसिकता आसता, भुरगो कितेंय बदल एक्सेप्ट करपाक तयारूच आसता. आमी तो ताजे कडेन कसो पावयता ताजेर आसा. शिक्षक आतां NEP आपल्याक कितली समजून घेतली आनी ती भुरग्यां मदीं कितली पावयतली ताचेर भुरग्याची मानसिकता थारतली. म्हणजे टिचरांनी मुद्दम ह्या मेळिल्ल्या संदीचो फायदो घेवपाक जाय आनी भुरग्याची मानसिकता ह्या एक माध्यम मेळ्ळा तातूंतल्यान तांकां समजून घेवपाक जाय. आनी अभ्यासाचो भरान भर घालनासतना बाबा तांकां कशे तरेन कळटलें. NEPन सांगलांच, एक्सपिरियन्शियल लर्निंग, प्ले वे मेथड, म्हणजे शिक्षणांतल्यान खेळ. पाठांतर करिनासतना, बरयत रावनासतना शिक्षणांतल्यान, खेळांतल्यान कशें शिक्षण मेळटलें हाचो अभ्यास पयलीं शिक्षकांनी करचो पडटलो. जाल्यार ही NEP भुरग्यांक आवडटलीच. बरोबर. आनी एका शिक्षिकेचो प्रश्न की पालक, भुरगीं आनी शाळा हो त्रिकोण. बरो प्रश्न विचारला. पालक, शिक्षक आनी विद्यार्थी हो एक समाजाचो एक सगळ्यात म्हत्वाचो घटक असो हांव म्हणटा. आनी तांचें बॉन्डिंग आसप खूब गरजेचें. हे तिनूय घटक जेन्ना एकठांय येता तेन्नाच समाज घडटा. शिक्षक, पालक आनी विद्यार्थी. आतां सहज अशें म्हणत वतात पळय आमी की भुरग्यांक संस्कार ना, जावं आतां पयलीं भशेन हें उरूना, भुरगीं टॅक्नॉलॉजी कडेनूच गेला, मोबायलूच तांच्या हातान आसता, अशे वेगळे आमकां सूर आयकपाक येता आनी नाय म्हणू शकना आमी, तशेंय जाला. अशे वेळार शिक्षक आनी पालक एकठांय येवपाची खूब गरज आसता. खुबदां म्हाका असो प्रश्न पडटा, भुरगो चुकता काय पालक चुकता काय शिक्षक चुकता? पालक प्रबोधनाची गरज आसा काय भुरग्यांक सांगपाची गरज आसा तूं चुकता? कितें जाता न्ही टिचर की आवय बापूय एकदम नर्वस जाता आनी कितेंय उलोवन वता, मागीर ताजो चुकीचो अर्थ भुरगो काडूं येता. सो अशा वेळार आवय बापाय म्हणजे पालकान एका बऱ्या पॉझिटिव्हिटीन फुडें वचप खूब गरजेचें आसा. खूब गरजेचें आसा. आनी आयज कशें जालां, भुरगो हो अनुकरणांतल्यान शिकता, पळोवन शिकता. ताजे दोळे मुखार जें दिसता तें ताजे खातीर खरें आसता. आनी ह्या सगळ्यान पयलीं ताजी पालक लागींची आसतात आनी मागीर टिचर येतात. ताजे आपल्या घरांतली लागींची आसता. भुरग्याची घडणूक ही पयलीं घरान जाता. घर ही पयलींच शाळा म्हणटात. म्हणून पालकांनी ताज्या मुखार वागतना लक्ष दवरूं जाय की आपूण बाबा फुडलो समाज घडयता, आपलो भुरगो समाजाचो एक बरो नागरीक जातलो जाल्यार त्या तरेचें वातावरण ताका घरांत दिवचें पडटलें. आनी तो कसो पालकांक पळोवनूच तो वाडटा, घरांतल्या मनशाक पळोवन वाडटा. म्हणून तुजे भुरगो कसो जावं जाय हें पालकांनी ठरोवं जाय आनी तें ताका दिवपाक जाय. बरोबर. आनी हाज्या खातीर मागीर तुमी म्हळें की पयलीं घरान, मागीर तो स्कुलान वता टीचरी कडेन. सो टिचरीन आनी पालकान ताजेंय रिलेशन बरें आसचें पडटा न्ही. सामकें. सो हाज्या खातीर तांणी कितें करप? आमी एज अ टिचर आतां 20 वर्सां जालीं शाळेंत शिकयता, म्हाका वेगळे तरेचे पालक मेळ्ळे. पालकांची एक मानसिकता आसता. प्रत्येक पालकाक दिसता की आपलो भुरगो बरो जावचो म्हणून. बरो जावचो म्हणटना आमी मार्क्साची तागडी घेवन ताका जोगतात. एक्झॅक्टली टिचर. परिक्षेक जितले बरे मार्क्स पडले की म्हजो भुरगो बरो म्हूण हांसत वचपी हांवें पालक पळयल्या. अशें ती जायच आतांच्या स्पर्धात्मक युगांत तुका मार्क्स हे जायच, पूण बरे गूण जावं बरो भुरगो घडपूय तितलेच गरजेचें आसा. दर वेळार ताका मार्क्सांनीच जोखूं नाकात, ताजे कडेन आशिल्ले गुणांनी ताका जोकात. अशें एक अनुभवी शिक्षक म्हणजे इतले वर्सां जालीं हे शिक्षक क्षेत्रान आसा, भुरगीं वेगळीं हातांतल्यान गेलीं,
ताज्या वयल्यान हांव हें सांगता की भुरग्याच्या गुणा वयल्यान तांकां जोखात बरे गूण ते भुरग्यां मदीं आसपाक जाय. सो पालक, शिक्षक आणि विद्यार्थी या विशयाचेर तुम्ही एक सुंदर असे तुमचे विचार मांडल्यात. त्या शिक्षिकेचेंय समाधान जालां आसतलें. तुमी ॲक्च्युली G.S. आमोणकर विद्या मंदिर म्हापशां ह्या संस्थेन तुमी शिकयतात, पूण सध्या तुमी GSCRTन NEP कॉर्डिनेटर म्हणून काम पळयतात. तुमच्या कामाचें स्वरूप कितें टिचर? 20 वर्सां हांव टिचर म्हणून काम केली आनी आतां GSCRTत हांव NEPचे प्रिपरेटरी स्टेजीचे कॉर्डिनेटर आसा. म्हणजे NEPन प्रत्येक स्टेज सांगला, फावंडेशनल, प्रिपरेटरी, मिडल एंड सेकंडरी स्टेज. तातूंतली प्रिपरेटरी स्टेज म्हणल्यार 3री, 4थी आनी 5वी. तशेंच हांव फावंडेशनल स्टेजीचेरूय काम करता, म्हणजे बालवाटिका ते ग्रेड 2 पर्यंत. प्रिपरेटरी स्टेजीचेर इम्प्लिमेंटेशन 3रेक जाता. म्हणटा ह्या वर्साक GSCRTन कोंकणी आनी मराठी पुस्तकां हांगा तयार केल्यात आनी बाकीचे जे विशय आसात, म्हणजे गणीत आनी परिसर अभ्यास म्हणटात ताका आतां द वर्ल्ड अरावंड अस अशें म्हणटात, ते बायलिंग्वल केल्यात, दुभाशी केल्यात. म्हणजे कोंकणी आनी इंग्लीश, इंग्लीश आनी मराठी अशे दोनी एका पुस्तकान मेळटले. बायलिंग्वल पुस्तकां तयार केल्ली आसात. हो वावर एज अ कॉर्डिनेटर म्हणून हांवें म्हजें जालो. तशेंच ट्रान्सलेशन, पुस्तकां ट्रान्सलेट करून मराठीन कोंकणीन हाडप हो वावर जाला आनी इम्प्लिमेंटेशनाच्या संबंदान जें कितें काम आसा तें हांगा केलें. आनी स्टेट लेवलाचेर काम करपाक मेळपाची संद म्हाका मेळ्ळी. 20 वर्सां भुरग्यां बरोबर आशिल्लें, निश्ठेन प्रामाणीकपणान भुरग्यां मदींच राविल्लें. पण आयज जेन्ना स्टेटी खातीर काम करता तेन्ना भुरग्यां खातीर पुस्तकाच्या रुपांतल्यान जावं इम्प्लिमेंटेशनाच्या रुपांतल्यान भुरग्यां खातीर काम करपाक मेळटा. हो एक वेगळो अनुभव आनी वेगळो आनंद हांव शिक्षणाच्या मळार घेता. जशें तुमी म्हळें की पयलीं आपूण भुरग्यां मदीं आसतालीं, आतां वेगळ्या स्वरुपान पूण तुमी भुरग्यांच्याच मदीं आसा आनी खोशी ही तुमकां कायम आसा. अशें म्हणटात न्ही की आपूण जें काम करता तें जर मना पासून करत जाल्यार खोशी ही आसताच. आनी आयकप्यानो, हीच खोशी हांव शिक्षिका पूनम बुरये हांच्या मुखामळार पळयतां आनी आवाजांतल्यानूय ती प्रतीत जाता. टिचर, म्हाका न्ही एक तुमकां प्रश्न विचारपाचो आसा. तुमचो बायोडेटा जेन्ना हांवें तुमची वळख करून दिली तेन्ना तातूंत अशें आसा की जीवन आनंद संस्था ही रस्त्यावेल्या लोकां खातीर जे तुमी पुनर्वसन करतात ताज्यो तुमी ट्रस्टी. आमी ह्या संस्थे विशीं खूब आयकलां, वाचलां, पूण तुमच्या अनुभवांतल्यान म्हणजे तुमच्या म्हणजे म्हायती कशी? मुळात प्रोफेशनान हांव जरी टिचर आसली तरी खंय तरी म्हाका अशें दुसऱ्या विशीं काकूट दिसप, माया दिसप अशें सदांच ल्हानपणांतल्यान आसा. आनी अशेंच जाली 2-3 वर्सां पयलीं जीवन आनंद संस्थेची वळख जाली. जीवन आनंद संस्था ही रस्त्यावेल्या निराधार बांधवाची सेवा करता. रस्त्यार कोणीय आसूं जाका मदतीची गरज आसा तांकां ही संस्था मदत करता. अशीच वळख जाता. मुळात ही संस्था कुडाळ महाराष्ट्रांत स्थापन जाल्ली, पण गोंयांत कितलेशेच रस्त्यार पडिल्ले लोक दिसताले, बायलो, दादले, भुरग्यां. आनी हांव ज्या शारांत रावतां, म्हापसा शारांत टॅक्सी स्टँड म्हणटा आसता थंय सदांच दिसताली ते लोकांची काकूट दिसताली. आनी ही संस्था तेंच काम करता जाल्ल्यान ते रस्त्या वयल्या लोकांक ते संस्थेन दवरपाक मदत जावपाक लागली. आमचे संस्थेचे 2 आश्रम आसात. एक ओपा खांडेपार आसा आनी दुसरो आसा तो पर्रा आसा. म्हापशा पयलीं आशिल्लो, आतां तो ओपा पर्रा व्हेला. पर्रा आमच्या संवेदना आश्रमांत 30 बायलो आसात आनी ओपा खांडेपार पळय जे आसा थंय 20 दादले आसात. आनी इमर्जन्सी म्हणजे रस्त्या वयर घेतिल्लो आमकां कुडाळ आश्रमांत, सविता आश्रम कुडाळ आसा, ज्या जाग्याचेर संदीप परब हे त्या संस्थेचे संस्थापक जावन आसात आनी ते समाजसेवक. ते ह्या लोकांची सेवा करता. आनी हांव ट्रस्टी म्हणून तांणीच म्हाका ह्या संस्थेन घेतलें आनी हांव म्हजें कर्तव्य म्हणून कोणेंय जरी म्हाका फोन केलो, जर मदतीची गरज आसा म्हणून जर फोन आयलो, ती बायल आसूं दादलो आसूं ताका आमी आमच्या आश्रमांत घेतात. 2 वेळचें जेवण, रावपाक तांकां शेल्टर दितात आनी परत जर तांकां फॅमिली कडेन वचन दिसलें जाल्यार आमी फॅमिली कडेन पावयतात. आनी त्या भायर जर कोणाकय शिवपाची आवड आसता, कोणाक भरपाची आवड आसता, कोण पिशव्यो शिंवता, ज्याच्या ताच्या तांकी प्रमाणें तांकां कितें तरी काम दितात. म्हणजे ती तीच बेकार अशी ना. जाल्यार कोणाक कुकींग जेवण आवडटा जाल्यार ती जेवणान मदत करता. अशें करून हो आश्रम चल्ला. आनी 30 बायलांचो आमचो संवेदना आश्रम सद्या आतां 30 जाणां आसात तो पर्रा आसा. आनी ह्या निराधारांची आमी सेवा करतात. हो एक म्हजो शिक्षणाच्या भायर वचून ही म्हजी एक आवड म्हणून हांव थंय
ते संस्थे कडेन आसा. तुमी एक खूब बरें कार्य करतात आनी टिचर आतां ती बायलां म्हणटात ती शिंवतात कितें करतात आनी मागीर तांचो अर्थार्जनूय जालो न्हय. हय, अर्थार्जनूय जाता. आमी त्यो तांणी शिंविल्ल्यो पिशव्यो बी विकून तांकांच परत कितें लागता ते हाडटा एकटे. आनी चडशे आमचे हे आसतात पळय रावपी आसतात ते मनोरुग्ण आसतात. बरोबर. म्हणून ते रस्त्यार पावतात. हय हय हय. म्हणून ती घरांतल्यांक नाका जाल्ली आसतात. घरांतली लोक तांकां सांबाळपाक तयार नासता म्हणून ते रस्त्यार पावतात. आनी तांचो मागीर आर्थीक आदार बी कोण करतात, तुमी कॉन्ट्रिब्यूट? संस्था पुरायपणान दानाचेर चलता. जे लोक कितें डोनेशन दिता ताजेर चलता. अन्नदान म्हणून आमी दवरतात. एका दिसा अन्नदान केलें जाल्यार तातूंतल्यान जें कितें डोनेशन येता तातूंतल्यान तांकां जेवण करतात, फंड रेजिंग कार्यक्रम करतात. आनी नाजाल्यार अशेंच आतां तुमच्या सारकें ह्या माध्यमांतल्यान 4 लोकांनी आयकलें, कोणी जाका आपले कडेन चड आसा जाल्यार तातूंतले मूठभर आसा तातूंतले इल्लेशे बोटभर ते संस्थेक दिवपी लोक समाजांत खूब आसात. फकत लोकांक कळपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की तुमच्या सारक्या लोकांनी अशें काम सुरू करप म्हणजे आयकून सुद्दां तुमी म्हळें की तुमकां खूब प्रतिसाद मेळटलो. टिचर, तुमच्या ह्या कामा खातीर तुमकां शुभेच्छा. एक शिक्षिका आनी भुरग्यां मदीं रावन जे तुमी प्रेरणा घेतात ताज्या पासून हेंयूय एक काम तुमी करतात. टिचर, तुमकां धन्यवाद. तुमच्या फुडल्या कार्या खातीर तुमकां शुभेच्छा. मॅडम, म्हजो न्ही ह्या उपरांतचो प्रश्न पणजेच्यान सोनिया कुंकळकार हांणी आमकां धाडला. एप्टिट्यूड एसेसमेंट हो तांचो प्रश्न आसा. एप्टिट्यूड असेसमेंट पळय जी आसा न्ही ती भुरग्याचे स्ट्रेंथ आनी विकनेस दाखयता. बरोबर. बरेच वेळ कितें जाता की आतां फुडें कितें करप असो पालकाक प्रश्न पडटा. कारण आज सगळ्यांक आपल्या भुरग्याच्या करियराचें पडिल्लें आसा. शिक्षण हे करियराचेंच एक माध्यम अशा एंगलांतल्यानूच आमी पळयता. शिक्षण आनी करियर अशें एक म्हणजे दोगांची आमी अशें को रिलेशन अशें करून दवरिल्लें आसा. आनी पालक कन्फ्यूज आसता, भुरगोय कन्फ्यूज आसता की आतां फुडें खंयची आपणे स्ट्रीम घेवची. अशा वेळार ह्यो एप्टिट्यूड टेस्ट असेसमेंट पळय जी जाता ती बऱ्याक पडटा. पण ती कितली 100% खरीच आसता हाजेर कोण सांगू शकना. पण एक तुका ताजी मदत जावं शकता. आनी केन्ना करची असो प्रश्न आसा की केन्ना पासून हे एप्टिट्यूड टेस्ट सुरू जावचे. अशें जर तिचे तकलेन आसा जाल्यार जेन्ना भुरगो 9वेक बी पावलो तेन्ना तिणें करून घेवं येता. ओके. सो सोनिया कुंकळकार, तुमी जर रेडिओ आयकता आसत जाल्यार तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर तुमकां मेळ्ळां आसतलें. टिचर, एक सदचोच प्रश्न. आपली आवय भास तुमी कितें सांगूंक सोदतात? आपलें शिक्षण आपल्या आवय भाशेंतल्यान जावचें. भुरगो जल्माक येतनाच जी भास ताच्या तोंडार येता ती ताजी आवय भास जाता. बरोबर. आनी आपल्या आवय भाशे विशीं आपले अभिमान आसपाकूच जाय. जेन्ना आपल्या आवय भाशेचेर आपलें प्रभुत्व आसता तेन्ना आपूण हेर भासाचेर प्रभुत्व घेवपाक शकता. आपली भास ही आपल्याक आयिल्ली, ही सैमांतल्यान निसर्गांतल्यान आयिल्ली भास म्हणल्यार जाता. बरोबर. त्या भाशेचो आपल्या अभिमान आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान तुका एक्सप्रेस करप म्हण जावं तें मांडप सामकें सोंपें जाता. विचार मनीस आपल्या आवय भाशेंतल्यानूच करता. एक्झॅक्टली. म्हणून आवय भाशेचेर पयलीं आपली भाशेचेर आपलो अभिमान आसून आपणें ती उलोवपाक जाय, आपले तातूंतल्यान विचार मांडपाक जाय. किंवां ही तुमकां आतां उदळ म्हणली तें पुस्तकां बायलिंग्वल केल्यात. उद्देश होच आसा. जरी आतां आमकां ग्लोबल लँग्वेज इंग्लिशाक पर्यायूच ना. इंग्लीश भाशा शिकचीच पडटली, उलोवची पडटली. कारण तातूंत नॉलेज आतां सगळी इंग्लीश भाशेन पावल्या. अशा वेळार पुस्तकां बायलिंग्वल करपा फाटलो उद्देश होच आशिल्लो. तूं स्वताची भाशा जरी इंग्लीश मिडियमान तरी शिकलो तरी तुवें ती तुज्या स्वताच्या आवय भाशेंतल्यान जावं तुजी लोकल लँग्वेज बी आसा, तूं परिसराची जी भाशा आसा त्या भाशेंतले सुद्दां तुका तोच विशय त्या भाशेन मेळटलो. सो टिचर, आतां पळया, शिक्षण जालें, तुमची समाज सेवे विशीं म्हायती आमकां तुमी दिली. आतां म्हजो एक प्रश्न की तुमी शिक्षणाच्या मळार कशी आयली? शिक्षणाचें मळ ल्हानपणा साकून एक आवडशी आशिल्ली. म्हजे शिक्षक हे म्हजे प्रेरणा कशें आशिल्ले. आनी म्हाका आर्ट्स जावं ह्या कलेची बी आवड म्हज्या घरांतल्यान, म्हजी आवय म्हजी प्रेरणा अशें हांव सदांच म्हणटा.
आनी तिणें अशे संस्कार बरे दिल्ले आनी शिक्षक म्हणजे बरें कितें तरी तूं करूं शकता, तूं घडोवं शकता अशें सदांच मनान विचार येवत रावले. आनी हांव म्हज्या आवडीन टिचर जालें. आनी म्हजो बापूय आदवोगाद आशिल्लो, लॉयर आशिल्लो. आनी केन्ना केन्ना दिसतालें की जावचें लॉयर जावचें तांचे भशेन. पण म्हजी ओड शिक्षणांतल्यानूच हांव टिचर जालें. आनी आयज म्हाका दर दिसा 20 वर्सां शिकयली पण केन्नाच शाळेची स्टेप चडटा आसतना म्हाका वाज आयलो ना. आनी जेन्ना हांव थंयच्यान GSETन आयलें हें म्हज्या खातीर स्टेटी खातीर तूं सिलेक्ट जावप जावं थंय येवपाक काम करपाक मेळप ही संदीच व्हडली आशिल्ली. पण भुरग्यां कडल्यान तुटप कशें हो म्हजो खातीर व्हडलो प्रश्न आशिल्लो. आनी म्हाका एकूय दीस अशें दिसलें ना की हांव बाबा ह्या प्रोफेशनान जें आयलां जावं म्हाका आवडलें ना, म्हाका वाज आयलो अशें केन्नाच दिसलें ना. सो म्हजो फुडलो प्रश्न कॅन्सल ठरता की टिचर तुमकां जर अशें खंयचो एक खीण आयलो की ओगीच हांव टिचर जालें अशें म्हाका एक विचारान दिशिल्लो, सो तो कॅन्सल जाता. सो टिचर हे तुमी आवडीन शिक्षक जाले म्हणटात. अशें म्हणटात न्ही की सगळ्यांचें सहकार्य जाय पडटा. जशी तुमकां आवड आसा तशी तुमचें सगळें घरांतलें काम किंवा बाकीची कर्तव्यां तुमी कितें सांगशात टिचर? बरोबर. हे सगळें करतना तूं घर कशें मॅनेज करता हो प्रश्न म्हाका जायते जाणांनी विचारला. पण जेन्ना तूं कितें तरी बऱ्या मनान बरें काम करपाक फुडें सरता तेन्ना तुका मत्तीच्या आत खूब मेळटा. हो अनुभव म्हाका पावला पावला कणकणी मेळ्ळा. आनी म्हजे घरचे जर सांगपाक वचत, म्हजो घरकार, म्हजी चली हांच्या सपोर्टा लागूनच हांव प्रत्येक दीस असो फुडें वचत आसा. तशेंच म्हजी माय आनी बाकीची म्हजे देर जाव अशा घरान रावपी हांव आनी तांच्या सहकार्यान हें जाता. आनी तांच्या सहकार्याची गरज आसा. आनी ती फॅमिली पळय जी आसा न्ही तीच तुका फुडें वचपाक मदत करता आनी प्रेरणा दिता. सो हांव सदांच म्हणटा टिचर की म्हज्या आकाशवाणीन म्हाका आमी शिकयलें, हांव न्हय, आमी सदांच म्हणटात पळय की आमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान उलयता किंवा FM रेनबोच्या वितरावन. सो हें आमी खूब म्हत्वाचें. ह्या आमीन तुमकां घडयतात. सो तुमी बी हीच अनुभूती घेतात. सो तुमकां परतून एकदां शुभेच्छा दी. टिचर फुडलो प्रश्न विचारच्या पयलीं आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की साने गुरुजींचो आयज जन्मदीस. तांणी म्हणिल्लें की करी मनोरंजन जो मुलांचे जडेल नाते प्रभूशी तयाचे. आनी म्हाका दिसता की हीं उतरां तुमकां लागू जातात. आनी तुमच्या कडेन संवाद सादप आयच्या दिसा हो एक सुंदर असो योगायोग. म्हाका न्ही आतांच एक प्रश्न धाडला सुकूर हांगासरल्यान सिंथिया म्हणून. ते म्हणटा की यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी इन एड्युकेशन एनकरेजीस डिजिटल लर्निंग आनी स्मार्ट क्लासरूम्स. तशेंच फोकस ऑन टीचर ट्रेनिंग आनी डेव्हलपमेंट एन्श्युअर्स बेटर क्वॉलिटी टिचींग. हाचेर ताका तुमचें मत जाय. बरोबर, दोनूय बरोबर आसा. पयलो ताजो प्रश्न आसा तो डिजिटल हाजेर आसा. डिजिटल एज्युकेशन स्मार्ट बोर्ड हाजेर आसा. टेक्नॉलॉजी हाजेर आसा. आनी आत्तांचे फुडलें पळय जें शिक्षण आसा तें ब्लेंडेड आसपाक जाय. म्हणजे तातूंत दोनूय आसपाक जाय. फक्त पुस्तक चॉक बोर्ड घेवन जावचें ना. कारण आतां तंत्रज्ञान टेक्नॉलॉजी इतली फुडें पावल्या की ताजो वापर शिक्षणांत जावपाक जाय. पण पुरायपणान आमी टेक्नॉलॉजीचेरय आदारून रावूंक शकना. कारण मनीस म्हणून तातूंत मदीं खंय जाय, म्हणून तर टिचर जाय. त्या भुरग्यां मेरेन टेक्नॉलॉजी जें कितें सांगता तें भुरग्यां मेरेन पावोवपाचो पळय जो रोल आसा तो टिचरांनी करपाक जाय अशें दिसता. आनी दुसरो प्रश्न ताजो आसा तो टिचर ट्रेनिंगाचो आसा. टिचर ट्रेनिंग हें सातत्यान जावचें पडटा आनी हेंच GSETचें काम जावन आसा. सातत्यान टिचरांक वेगळे वेगळे विशयाचेर ट्रेनिंग दिवप, वेगळे वेगळे जे शिक्षणाच्या मळार जें कितें चल्लां तेचें ट्रेनिंग टिचरां मेरेन पावोवप हेंच काम आमी थंय करतात GSETन आनी हाजी गरजूय आसा. टिचर अशें म्हणटात न्ही की एक टिचर भुरग्यांक शिकयता. सो खूब भुरगीं सगळीं भुरगीं टिचरीक वळखतात पूण टिचर कांयच अवघ्याच भुरग्यांक वळखतात. कारण तांचें एक वेगळें नातें आसता, तांची वागणूक जावं तांचो अभ्यास. तुमी हाचेर कितें सांगशात? हो म्हजो सामको आवडीचो आनी म्हज्या काळजाक लागीं आशिल्लो प्रश्न तुमी विचारलो. बरोबर. समाजांत टिचर हो प्रश्न विचारतना न्ही म्हाका म्हजें भुरगेंपण याद जाता.
हांव मुश्टीफण शाळेन शिकलें, मागीर फुडें पिपल्स हायस्कुलान शिकलें. मुश्टीफण शाळेंतलो म्हजो शिक्षक वर्ग, मागीर सुर्लकर सराचें तांचे घराणे, आमचे टिचर्स. सो एक आमचें वेगळें नातें आशिल्लें. आतां आमी भुरगीं आशिल्लीं तेन्ना ताका खूब तेंप जालो न्ही. आतांचें तुमचें कशें कितें मत म्हणून हांवें हो प्रश्न विचारलो. भुरगीं ही सामकी इनोसंट असतात. ती तूं ताजे कडेन कशी वागता तशी ती तुजे कडेन वागता. हांवें वर्गांत वता आसतना सदांच असो प्रयत्न केलो की म्हाका बाकार बशिल्लीं सगळीं भुरगीं म्हजीं, केन्नाच बायस जावचें न्हय हो म्हजो विचार आसतालो. पण तरी तातूंतले 40-45 एक भुरगें तुज्या अपुरबायेचे जातालेच, कारण ते ताका हांव आवडटालें आनी जाल्यार मागीर ते एक वेगळी तरेची ओड पळयचा, वेगळें नातें निर्माण जातालें. शिकून 20 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, तरी अजून सुद्दां कांय भुरगीं कॉन्टेक्टान आसतना आनी आतां सोशल मिडियामांतल्यान ते सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सहज शक्य आशिल्ले कारणान कितलींशींच भुरगीं इन कॉन्टेक्टान रावता. आनी स्टुडंटाचें लग्नाचें इन्विटेशन आयलें की समजुपाचें हाजे खातीर हांव खास आशिल्ली. कितलींशींच भुरगीं जालीं, पण सगळींच काय तुका लग्नाक आपयनात. पण जेन्ना तें इन्विटेशन येता तेन्ना म्हाका कळटा की हाज्या खातीर हांव खास आशिल्लें आनी हांव ते वचपाचोय प्रयत्न करता. सो तुमी भुरग्यां कडेन नातें दवरतात. टिचर, एक पूर्णपणान समाधानी असो खिण्टो आसता न्हय, तुमी भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदतली तुमी? भुरग्यांक एकाच वाक्यान सांगपाचें जाल्यार आज मनीस म्हणून जगात. हे तंत्रज्ञान तुमकां वेगळ्यो वेगळ्यो स्पर्धा आसतले, वेगळे कितें कितें समाज दाखयतलो, तातूंत मनीस म्हणून जगात, नातीं सांबाळात, इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. आनी टिचर, म्हाका अशें म्हणजे असो एक अनुभव आसता न्ही, जर आपल्याक भुरग्याक जर आपल्याक आवडना विशय जाल्यार मागीर ते टिचरूय आवडना. सो त्या वेळार त्या भुरग्यान कितें करप? खुबशे वेळ अशें जाता की टिचर आवडली की विशय आवडटा, म्हणून टिचराचो रोल कितलो आसता तो पळयात. बरोबर. टिचर जर आवडली जो विशय आवडटा, गणित विशय सुद्दां थोड्या भुरग्यांक इतलो आवडटा कारण ती टिचर शिकोवपी बरी आसता. म्हणून हाज्या वयल्या ह्या एका वाक्या वयल्यान कळटा की टिचरीचो रोल कितलो आसा आनी कसो आसा तो. सो टिचर, तुमच्या सारकी टिचर मेळप हें म्हाका दिसता की भुरग्यांचें भाग्य. आनी अश्यो तरेच्यो सगळ्योच टिचरी आसतात हो चडांत चड अनुभव आतां. तुमी एक शिक्षिका, तुमचें समाजकार्य ह्या व्यतिरिक्त तुमचो आनी कितें छंद बी आसा? म्हाका वाचन करपाक खूब आवडटा. जी वाचनाची आवड म्हाका म्हज्या मम्मीन आसलेली, ल्हानपणान आवयन आसलेली. वाचन म्हजें आवड. जेन्ना वेळ मेळटा तेन्ना म्हाका बसून वाचपाक खूब आवडटा, एक असो निवांत वेळ. आनी फिरप हो म्हजो छंद. निसर्गांत वचप, थंय मागीर म्हाका तें कितेंय चलता, सैमातली खंयचीय गजाल चलता, ते सैमात वचप आनी थंड रावप, तशें म्हाका ही म्हजी खूब आवड आसा. कसकस बी आवडना. म्हजो फुडलो प्रश्न की तुमकां आनीक कितें करपाचें आसा फुडें, काय जालें शिक्षणाच्याच मळार? ना, खूब करपाचें आसा. सोशल फिल्ड पळय जें म्हजें आसा, त्या निराधार बांधवाची सेवा करपाची म्हजी इच्छा आसा. आनी साहित्याच्या मळार म्हजे कडेन विचार आसा, बरोवपाची शैली आसा, पण ह्या त्या व्यापान घुस्पून उरिल्ल्यान हांवें म्हजें स्वताचें पुस्तक केन्नाच काडलें ना. हाजी खंत म्हाका खूब आसा. हांवें जेन्ना गरज लागली, टिचर काणी बरोवन दी, टिचर नाटक बरोवन दी, टिचर हें बरोवन दी, अशें कितलीं बरोवन दिलीं आनी ती पानां भुरग्यांनी सांबाळून दवरिल्लीं आसतलीं, पण म्हजे कडेन हातान कांय उरलें ना. सो अशा वेळार एक इच्छा आसा की म्हजें पुस्तक येवचें अशें. टिचर, आकाशवाणी परिवार तुमकां शुभेच्छा दिता की हियूय तुमची इच्छा सफल जावची. कांय खिणा आदीं तुमी म्हाका ऑफ एअर म्हळें की आपूण शिक्षिका आशिल्ली पण आज ऑन एअर टिचर जाली म्हणून. सो म्हाका खूब मजा दिसली की ऑन एअर तुमी शिक्षिका जाली हें तुमकां कशें सुचलें काय म्हणून. सो तुमकां अश्यो नव्यो नव्यो कल्पना सुचतात. तुमकां तुमच्या फुडल्या कारकिर्दी खातीर शुभेच्छा. तुमचें पुस्तक बरोवपाची इच्छा सफल जावं. आनी वता वता एक प्रश्न, आमच्या पालकांक आनी खास करून आमच्या आयकुपी भयणींक तुमी कितें संदेश दिशात? आयकुपी भयणीक, सगळ्या पालकांक एकूच सांगपाक सोदता की भुरग्यां कडल्यान भुरग्यांचेर अपेक्षाचें वजें दवरूं नाकात. जें आपले कडेन जालें ना तें आपल्या भुरग्यांनी करचें ही अपेक्षा प्रत्येक पालकांक आसता.
पण ताजे वजे जावपाक दिवं नाकात. आपले भुरग्यां मुक्त दवरात. तांचे निर्णय तांकांच घेवपाक दियात, कारण फुडें तांचें जिवन तांकांच जगपाक जाय. सो हांवूय एक आवय, सो म्हाका ते कितले घेवंक शकता. आतां तुमच्या सारकी एक अनुभवी शिक्षिका सांगता म्हणटकच हांवें आयकुपाकूच जाय. सो हांवूय ते आपणावपाचो यत्न करतलें. टिचर, परतून एकदां तुमकां धन्यवाद दिता. तुमकां कितें सांगपाक सोदतात तुमी टिचर? हय, ही संदी म्हाका दिली. हांवें उदक सहज म्हणून गेलें पळयात. आज हांव ऑन एअर टिचर जालें म्हणून. अभिमान दिसलो की जेन्ना तूं निश्ठेन प्रामाणीकपणान कितें तरी करता तेन्ना तुका अशें बरें फळ मेळटा आनी तुका इंट्रोस्पेक्ट करपाक मेळटा की हांवें फाटली इतली कितें केलें ताजें. संदी खातीर हांवूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद टिचर. हांवूय तुमकां परतून एकदां आकाशवाणी परिवारा तर्फे धन्यवाद म्हणटा. तुमकां शुभेच्छा दिता. परत आमी मेळुयाच.